आसोळणा खेळा मेळार रेजिना मार्टिरम पॅरिश असोळणान inter ward boys and girls football cup घडोवन हाडलो. चलयांच्या पंगडा मदीं सेंट लुसी बांदा पंगड जैतिवंत जालो, जाल्यार चल्यांच्या पंगडा मदीं मुल्लेवाडो मायनफोल आंबेली पंगड जैतिवंत जालो. पयली फायनल चलयांच्या पंगडा मदीं जाली. सेंट लुसी बांदा आनी बर्ड्स दे सेंट क्लारा मदीं खेळ रंगलो. टाय ब्रेकरान सेंट लुसी बांदाच्या स्पार्कान 5-4 अशा फरकान जैत जोडले. उत्कृश्ट खेळगडो म्हण जैतिवंत पंगडांतल्या गौरी नायकाक इनाम फावो जाले. चल्यांची फायनल मुल्लेवाडो मायनफोल आंबेली आनी तालीवाडो बॉयज असोळणा हाचे मदीं जाली. मुल्लेवाडो मायनफोल आंबेली पंगडान 1-0 अशा फरकान जैत जोडले. उत्कृश्ट खेळगडो म्हण जैतिवंत पंगडाचो नेश दिनेश हाका इनाम फावो जाले. मुखेल सोयरी म्हण गोंय राज्य पुरस्कार जैतिवंत राष्ट्रीय आनी अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल खेळगडी श्रीमती एल्वी फर्नांडीस हजर आशिल्ली. वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वा, आदलो आमदार बेंजामीन सिल्वा, असोळणेचो सरपंच इवानो फर्नांडीस आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. असोळणेंतल्या निवृत्त आनी आतां खेळपी खेळगड्यांचो सोयऱ्यांचे हस्तुकी भोवमान केलो. जेन्ना ह्या दिसांनी हांव ह्या सायडीन पास जातालो तेन्ना सदांच चोयतालो गेम चलताली आनी सायडीन सगळे भुरगे उमेदीन बोवाळ मारताले आनी आपले टिमीक चेअर करताले. तेज भाशेन हिंगा लोकूय एकठांय आसतालो. जायते टोर्नामेंट जातात लोक आसना, पूण हो फूल टोर्नामेंट म्हाका दिसता फूल लोक हिंगा एकठांय जातालो, भुरगे आसताले. आनी हे टोर्नामेंट जशें कंपेरिजन सांगलां जी एम आपली फादराची ऑर्गनायज करपाक, जे आमची लोकल टॅलंट आहा ती एक्सपोज करपाक आनी तेज भाशेन आमचे पॅरिश जे आमचे लोक आहात तांकां एकठांय हाडपाक म्हाका दिसता हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करून फादराची दोनूय एम सक्सेसफूल जालो म्हणून. कित्याक आमकां टॅलंटूय दिसती पडला आनी आमच्या लोकां मदें एकवटूय दिसती पडला. देवाक आर्गां दिता कित्याक म्हाका आयज हे सुवातेर उबें केलें देखून. तेंय जाल्यार आमचो फादर रोमियो आनी ताचे कमिटी हांकां लागून कितलीं वर्सां जालीं जायते प्लेयर आसले पूण कोणें केन्नाच फेलिसिटेशन करूंक ना. आनी आमकां म्हाका पासून केन्नाच खबर ना आमच्या असोळणें गांवांत इतले प्लेयर आसले म्हणून. आयज म्हाका गोमन येयलां इतले प्लेयर आमच्या गांवांत आसले म्हणून. हांव शाबासकी दिता फादर रोमियो तुका आनी तुजे कमिटीक. तेच भाशेन आयचे दोनूय टिमी चेडवांनी आनी चेड्यांनी बरे भाशेन गेम खेळोन आपलो खेळ दाखयला. आनी भोव करून आनी तांच्या भुरग्यांक हांव सांगता जायते प्रॅक्टीस, जरी तर तुमी प्रॅक्टीस बरें केल्यार तुमी बरी वयर सोदतली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, नितिक्षा गावकार आनी संगीता ओली.